सगळ्या तुमकां पत्रकार भावांक धन्यवाद. तुमी हिंगा येयले म्हूण तुमकां देव बरो करूं. आयज हो धाकलोसो स्टेटमेंट एक व्हिडिओ करपाचो म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ पळयलो, एक पत्रकारान व्हिडिओ केलो आनीक तेणें म्हणलें की आमचो कुंकळ्ळेचो जस्टीस फेर्दिन रेबेलो आसा तो जें एजिटेशन चलता आझाद मैदानाचेर 39A सेक्शना अंडर, जंय आमचो विरेश बोरकर आमचो गोंयचो आमदार, RGPचो आमदार, हेर आमदार, बाकीचे लायक मायंडेड लोक जांकां गोंयचे बद्दल मोग आसा ते एजिटेशन करतात. आनीक हो व्हिडिओ काडून तो रुपेश आमचो पत्रकार म्हणटा की फेर्दिन रेबेलो, जस्टीस फेर्दिन रेबेलो थंय गेलो ना म्हूण. म्हाका दिसता हो स्टेटमेंट करप रॉंग, कित्याक बाब रुपेशान एक पाटी न्हू, दोन पाटी न्हू, 100 पाटी चिंतपाक जाय आसलें असलो स्टेटमेंट करून ताका कंडेम करचे परस. तुमी जाणाय आनी आमी सगळ्यांक खबर आसा जस्टीस फेर्दिन रेबेलो एक व्हडलो नांवस्ती मनीस. तो 1977 वर्साक आमच्या कुंकळ्ळेचो आमदार. तो एक नीज कुंकळकार. कुंकळ्ळेचे जायते प्रश्न तो मांडटालो. कुंकळ्ळे बद्दल ताका अभिमान आसलो आनी गोंयचे बद्दल जायते तेणें एसेंब्लीन प्रश्न मांडले. त्या उपरांत बॉम्बे हायकोर्टान तो आसलो. जायती तेणें गोंयचे पासत आनी जस्टीस दिवन बरें जजमेंट दिल्लें आसा. आनी तातूंतलो एक जजमेंट म्हळ्यार फुटपाथीचेर जो एन्क्रोचमेंट आसलो तो काडपाचो, तेजोच तो जजमेंट आसलो, तीच ऑर्डर आसली. आनी ताका लागून जायते बरेपण जालें. जायत्या लोकांक रिप्राय मेळ्ळो. जे फुटपाथीचेर ऑबस्ट्रक्शन करताले तें क्लियर जावपाक लागलें. आनी आतां हालींच्या दिसांनी जस्टीस फेर्दिन रेबेलोन एक चळवळ सुरू केली, इनाफ इज इनाफ म्हूण. कित्याक गोंय जें कितें चलतालें आनी चलता, जें आमची शेतां, भाटां, दोंगर, आमची जमिन्यो जे भाशेन कन्वर्शन जातालें, म्हाका दिसता तें तेज्यांनी सोंसूंक जायना जालें. एक नीज गोंयकार हे कारणान तो फुडें सरलो आनी तेणें उलो मारलो की गोंयांत जें कितें चलता तें सारकें न्हू आनी इनाफ इज इनाफ म्हूण तेणें ही चळवळ सुरू केली. आनी तेजे एकूच उल्याक बऱ्यांतले बरे लोक, जे शिकलेले लोक, उंचल्या स्तराचे लोक मिटिंगेक येयले आनी तेणें आपलो तेंको दिलो. तेणें फुडें एकठांय जावन आपलो टायम दिलो आनीक एक आपली जें कितें एक्सपिरियन्स आसलें आपलें मन लावन एक बील ड्राफ्ट केलें अंडर 39A आनी तें आमदारांकूय दिलें तेणें आनी तें एसेंब्लीक घाल म्हळें. तें तेणें केलें फकत गोंयकारांच्या हिता पासत, गोंय कितें उरलां तें सांबाळून. आनी हे परिस्थितीन म्हाका दिसता तो आयज रिटायर्ड जाला आनी आयज तेणें रेस्ट घेवपाचें आसलें. पूण रेस्ट घेयनासतना तेणें गोंयचें चिंतलें, आमच्या गोंयकारांचें चिंतलें आनी तो फुडें सरलो. आनी इतलें केलां आसतना तो पत्रकार म्हणटा की तो रस्त्यार येवना म्हूण. म्हाका दिसता हो स्टेटमेंट करपा फाटल्यान कितें तरी उद्देश आसतलो. तुका कोणें कर म्हूण सांगलो काय कितें? तुमी ताका हें बरें जें कितें गोंयकारां पसत करूंक सोदता तें करनासतना घरा बसोवपाचे तुमचे प्रयत्न आसाय. हो एक विचार म्हाका पडटा, एक डावट मनान क्रिएट जाता. आतां दुसरें, आमचो कुंकळ्ळेचो आमदार बाब युरिया आलेमांव, लिडर ऑफ ऑपोजिशन, थंय ते एजिटेशनाक भाग घेता, थंय वयता, ही बरी गजाल. आनीक हो स्टेटमेंट जो बाब रुपेशान केला तेचेर तेणें कांयच उलयलें ना आयज पसून. आनी हांव नकळो कित्याक उलयलें ना तें, कित्याक तो कुंकळ्ळेचो आमदार आनी हो आमचो फेर्दिन रेबेलो जस्टीस जो जावन आसा, एक नीज कुंकळकार. म्हाका दिसता तेणें हो स्टेटमेंट कंडेम करपा जाय आसलो. आनी आयज कुंकळकार जावन हांव ताका विचार करता, बाबा हेच्या फाटल्यान तूं वोगीर रावपा फाटल्यान कितें कारण आसा काय? तुवें स्टेटमेंट कित्याक केलें ना काय? हो एक ताका हांव विचार करता. आनी बेगीनच्या बेगीन तो हे हेजेर जो बाब रुपेशान स्टेटमेंट केला तेचेर कितें आपली उत्तर दितलो हेजी आस बाळगून कुंकळकार आसाय म्हूण हांव समजता. आनी इतलें सांगून हांव देव बरें करूं.
घेवन तूं फुडें बी सरतलो ह्या लोकां बरोबर कुंकळ आनी गोंय सांबाळपाक? पळया हांव कन्सल्ट करतलो म्हणजे कोण आहाय ते बरें मागणार आनीक ते सांगताय तसो एक स्टेप घेवपाक शकता तांकां जाय जाल्यार. कित्याक हो आतां इश्यू तापले कडेन आसा न्ही, इवन कुंकळी सुद्दां सद्याक हो तापोवन. हेच इश्यूआ लागून न्हू म्हाका ती एक हें आसली फाटीं पसून आनी जरी तो लोकांक जाय जाल्यार लोक तर सांगता जाल्यार फुडें वच म्हळ्यार तरी हांव हेचेर विचार करपाक शकता. पूण कितें आसा तुगे तयारी? सद्याक हेचेर हांवें कांय डिसिजन घेतलें ना पूण जशें जशें म्हाका हांव लोकांक कन्सल्ट करतलो म्हणजे बरे मागपी आहाय तांकां कन्सल्ट करतलो कुंकळकारांक कन्सल्ट करतलो. जरी तर तेणी सांगलें म्हाका फुडें वच म्हळ्यार हांव फुडें वचपाचो खंयच्या एसेंब्लीक विचार काय म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक तुमी उलयता आतां ते? आमी एसेंब्लीचे उलयता नो तुमी म्युन्सिपल. एसेंब्ली ओके. सो तुमी एसेंब्ली इलेक्शनाक तुमी फुडें लोक आसा तुमचे बरोबर तुमी येतले कितें इशू आसा कोंकळ्यान आतां? कोंकळ्या जायते इश्यू आसा रायट टायमार हांव ते घेतलो. पोल्युशन हो इश्यू आमच्या कित्याक दूख भोगली कित्याक तो एक आमचो नीज कुंकळकार इतलें तेणें केलां आनी इतलें तो गोंया पासत करपाक सोदता तो फुडें येयला आसतना सुद्दां ताका कोण तर कितें कंडेम करपाक सोदता काय असो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक तेणें कित्याक रस्त्यार येवपा जाय इतलें तेणें केलां आसतना गरज ना न्हू. इतलें तेणें सगळी तकली लडोवन आपलें बील दिला ड्राफ्ट दिला आनी तें गोंयच्या हिता पासतच न्हू गोंयकारा पासतच केलां. तरी आसतना एक पत्रकार जावन तेणें हें उलोवप अशें उलोवप म्हळ्यार तेणें 100 फावटी विचार करपाक लागलो आनीक तेणें हें करपाचें तें एक डावट क्रिएट जाता. सर सेक्शन 39 हाचेर कितें तुमचें कितें ओपिनियन? सेक्शन 39 इट इज व्हेरी क्लियर न्हू. आतां पळय ही चळवळ चलता आनीक बरे बरे जे लोक मुखार येताय गोंयकार न्यूज गोंयकार येताय हें कितें चल्लां तें कन्वर्शनां बिनवर्शनां हें फुडें चलत रावलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचीं जीं शेतां भाटां कितें उरलां दोंगर बिंगर उरलें तें आमी उरपाक शकता न्हय. तें सगळें सोंपतलें आनी गोंयकारपणूय सोंपतलें. न्यू जनरेशना तें पळोवपाक सुद्दां मेळटा. पळोवपाक मेळटा जे भाशेन चल्लां ते भाशेन. इंडस्ट्री आमचो पळय जो प्रश्न आहा जायतीं वर्सां जालीं चलता आनीक जायते आमचे वावुरताय की थंय पोल्युशन जावचें न्हू आनी लोकांक हें बरेंपण येवचें. सो तें इतलीं वर्सां जालीं आमी पळयलो थोडे दीस तो बोवाळ जाता मागीर तें थंड जाता तेजेर कांयच एक हें जायना. तुमी तो इशू घेवन आतां फुडें वतले? फुडें जायते इश्यू आसाय आनीक ते इश्यू घेवचे पडटले. वय आसतलो भितर.